सुरवातीक सगळी उभी रावया गायन घेवया A22 पेज 11. परमेश्वरास वचोलयता ताचेर सगळेत मोगाचे परमेश्वरास वचोलयता ताचेर सगळेत मोगाचे Porzolanus वचोलिचो आमचो देव आमचेर फाकयता सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोवती जमयता Porzolanus वचोलिचो आमचो देव आमचेर फाकयता सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोवती जमयता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस बेटोयला संपलेल्या ब्रुनो डिसोजा ह्या बाबाक संपल्या 3 वर्सां भरता. देवान ताची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यान ताका घेवंक ह्या मिसान ताचे पासत मागता. आयज वाडदीस समारंभात तांचेय पासत आमी मागता. रिता ब्रिटो आनी समारिया हे आपले भुरगें पयलो वाडदीस समारंभात देवान तांचे सुबाम आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसान तांचे पासत आमी मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या सगळ्या भावां भयणींक देवान राखूंक पिडेंतली बरी करूंक आनी ही पिडा पयस करूंक ह्या मिसांत आमी मागता. आमचेय जण एकल्याचें जिवीत ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आयज पवित्र सभा भाग्यवंत क्लारा आंकवार हाचें स्मरण करता. भाग्यवंत क्लारा आपणाच्या जिवितान गरिबांचो जायतो मोग केलो आनी गरिबां सगळें जाय तें वावरूंक ती फुडें सरली. संस्थाय घडली. सेंट क्लेर ऑफ द पुअर कॉंग्रिगेशन हें तिणें घडलें आनी तिच्या जिवितान तांचें सगळें खेरीत मोग आसलो. तिची देख आमी घेवन आमच्याय जिवितान सगळ्या सगळें आनी अदीक करून ल्हाना गरिबां सगळें मोग दाखोवंक ह्या मिसान कृपा मागुया. चुकल्यात आमी जायते तरेनी बोगसणी आमी देवा लागीं मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार म्हणेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा आम्हा गरिबांची 2 ग्रेस्काय तूं. भाग्यवंत क्लाराचें काळीज दुर्बळकायेच्या मोगान तुवें भरलें. ह्या संवसारान खोशे मनान गरीब जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी आनी मरणा उपरांत तुका रूप भोगून तुजे ओगोणीत 2 ग्रेस्कायेन दादोशी जावंक
कोण वळाईन आमकां फावो कर. या आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान म्हाका सांगले, तूं मनशाच्या पुता, हांव सांगता ती उतरां आयक. ते फितुरे जाती भाशेन तूं फितूर जावं नाका. तुजें तोंड उकोड आनी हांव दिता तें खा. हांवें पळयलें आनी म्हजे वाटेन उबारलेलो हात हांवें देखलो आनी तांचे लागीं एक कवळो आसलो. म्हजे मुखार तांणी तो असयलो. ताचेर फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलोलें आसलें आनी ताचेर बरयलोलें आसलें तें हें: रुदोना, विलाप आनी हास्कार सुस्कार. आनी ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुका दिलां तें खा. हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घोराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उकडलें. ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो आनी म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव कवळो दिता तो खावन धादोशी जा. हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडांत तो मोवा भाशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, इस्रायलाच्या घोराण्याशी वच आनी हांवें तुका फर्मायलां तें तांकां सांग. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. पोतून म्हणया. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. सगली धोनग्रेस्काय मेलोले पोरी, तुज्या कायद्यांच्या मार्गार हांव संतोशी जाला. तुजे निवादे म्हजो संतोश, तुजे कायदे म्हाका बूद दितात. जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली समूर्त. तोंडांत गोड गोड मोवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. तुजी खोशी म्हणल्यार म्हजें सासणाचें दायज, तीच म्हज्या काळजाचो संतोश. तुज्या आज्ञाक आशोन आशोन खोर्शेता म्हजें व्हडलें तोंड जाता उक्तें. जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy soy. Sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy soy. सोमी म्हणटा, म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. Sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy soy. Sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गा राज्यांत सगल्याहून व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत तुमी भितर सोदचीत नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सगल्याहून व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्या एकल्याची लेगून आमी बेपरवा करूं नये, कारण हांव तुमकां सांगतां, तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें मुखामळ थांबनासतना पळयोवन आसात. तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार न्हंय दोंगराचेर सोडून इणांतली पेल्यान चल्ल्या तिका तो सोदूंक वेचना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलेल्या न्हय शेळयां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. ते परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्ता. बाबा भणीनो, आमची जरी तर ओत्मीक वाड जावंक जाय जाल्यार आमी सगळें आमचें जिवीत देवाचेर सोडून ताचे कुरपेर पातयेवन रावंक जाय. If we need to grow spiritually into our life, we need to have that absolute dependence on God's grace. जरी तर ही कृपा ना जाल्यार आमची वाड जावची ना. देवाची कृपा आमचें जिवीत दर दिसा चलयता. दर दिसा आमच्या जिवितांत आमकां आदार दिता. आनी ही कृपा आमकां घेवन आमी देवाशी वाडटा, देवाची कृपेन वाडटा. जरी तर तुमकां दिसता खंयचे वाटेन तरी आमकां देवाची कृपा ना जाल्यार आमी सांगूंक जाता, आमकां गरज ना देवाची. वी डोंट डिपेंड ऑन गॉड इन दीस एरिया ऑफ आवर लायफ. आय कॅन चॅलेंज यू. आमकां भाव भयणीनो, सगळे घडयेन देवाची गरज, देवाची कृपेची गरज जावन आसा. जशें एक धाकटुलें भुरगें एब्सोल्यूट डिपेंडन्स ऑन देयर पेरंट्स. सगळ्या वेळार सगळे घडये एक भुरगें देवा आपणाचे आवय बापायचेर पातयेवन रावता. एक बाळ धाकटुलें वाडटा जाल्यार आपणाचे आवय बापायचेर पातयेवन तें वाडटा. भाव भयणीनो, आमी ह्या भुरग्या भशेन देवाचेर पातयेवंक आयज आमकां उलो. कित्याक देव आमचो मोग करता, देव आमकां वळखता आनी आमचें सगळें देव मुरगोडटा. गॉड लव्स अस, गॉड नोज अस एंड गॉड डिलायट्स इन अस. तर आयज आमी आमच्या जिवितान आयज हे दीस सुरू केला तो शेवट पर्यंत आमी देवाचेर पातयेवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागुया. भेटवणी वेळार आमी गायन घेवया. C1 पेज 28. आमचे दोनात उबारून सर्वेस बोराक भेटवया. आमचे दोरे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारकोसा आमचो मोग ओपुया. तुजेच बरेपणान आतां पुण्या सोऱ्या दाना.
सगळीच जाता आमकां जिवीत दिवपी खाणां पिवना म्हज्या बाबा भणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव कोणवळ्या बापा पोरण्या मनशाचो नाश करूंक बागयोन क्लाराक तुजी सारकी नवी रोसना कशी उपजोवन तुवें आमच्या दोळ्या मुखार दवरलाय. तिच्या पोरबे दिसा फावो त्या मनान हें बलिदान तुका भेटोवन ही मागणी तुजे मुखार विनोर्म काळजान घालता. जेजूच्या जिवान आमकां भरून आमकांय नवी मनशां कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी ससण्याच्या देवा सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दोरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. हून सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. हून सर्गी तुका जोय जोय. बाप्पा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गुट पोरगोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनोन जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. ब्रुनो डिसोजा हे आमच्या संपलोल्या भावाची काकलूत कर. ह्या संवसाराक अंतरल्यार 3 वर्सां ताका भरतात. ताका आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचे दिसा आपलो वाडदीस समारंभात रिता ब्रिटो तशेंच आपलो पयलो वाडदीस समारंभता समैरा तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई संगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेजून शिकयलें मागणें म्हणून सगल्या वेळार सगळे घडयेक आमच्या जिवितान देवाचेर पातयेवंक ह्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आसता तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडेन रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे जोडटी आनी खास साडीना जावंक पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे कुडीक भलायकी आनी ओगोद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D9 पेज 51.
तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें बापाच मोगान रावलो तशीच आमी तुज्यान रावचे एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो ओत्मीक कोमन्यावचाक म्हजे जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजेर आसाय म्हण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां हे वेळार तुजें भोव मोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोर्सुरूंक कधीच म्हाका निर्म नाका आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. रातुया सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आतां घेतिल्ल्या संस्कारा पासत आमी तुका सगल्या काळजान दिनवासता क्लारा आमचे बागयोंत भयणी वरी सगल्या वस्तूं परस तुका सदां सोदूंक आनी नव्या मनशाचें रूप ह्याच काळांत घेवंक आमी कितें करचें तें आमकां शिकय आनी तें करूंक ह्या संस्कार वरवीं आमकां बळ दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगळ्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया U23 पेज 241.